कीर्तन 8. रसणाराची महिमा आनी मनशाची व्हडवीक. सर्वेस्परा आमच्या सोम्या, कितले वर्ते नांव तुजें सगळे पृथ्वेर. मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारल्याय. ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय. अशें तूं तुज्या दुस्मानाक खालते करताय, तुज्या वैरींचे आनी विरोध्यांचे तोंड धांपयताय. तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर, तुवें कंसयल्या चंद्र आनी नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंता. मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक, मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय, महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय. तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय, सर्व वस्तू ताच्या पांयां तला घाल्याय. बोकरे आनी गोरवां रानांतल्यो मोनजाती पर्या, आकाशाची सुकणी आनी दर्यांतली मासली, सागोराच्या वाटांनी भोंवता ते सगळे ताचे आधीन केलाय. सर्वेस्परा आमच्या सोम्या, कितले वर्ते नांव तुजें सगळे पृथ्वेर. आमेन.